जनता पार्टीच्या ह्या लाभार्थी संमेलनाक आमच्या मदीं आसात आमचे ह्या भागाचे आमदार म्हजे मित्र दोतोर गणेश गांवकर, आमचे ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, NRI कमिशनर, त्याच बरोबर बाय सुवर्णा तेंडुलकर आमचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष, बाकीचे सगळे सरपंच, खास करून आमचो बाप म्हजो मित्र बाप बालाजी गावस आणि आमचो मंडळ अध्यक्ष बाप विलास गावस. हांवें बालाजी गावस इतकेंच खातीर बाकी सगळे सरपंच आमच्या बरोबर आसा. हांव मुद्दामून देवी पिसानीक नमन करता. आणि खरें म्हणजे बालाजीन फाटले फावटी आमच्या भाऊच्या विरोधात इलेक्शन लढयल्लें, बट तरी सुद्दां ताणें देशांत परत एकदा मोदीजी येवपाक जाय आनी हांगासर भारतीय जनता पार्टी येवपाक जाय म्हणून आमकां तेंको दिला. त्या बद्दल तेजें खूब खूब अभिनंदन. आणि खरोखरूच हांव तेजें मना पासून अभिनंदन करता. कारण विजनरी नजरेंतल्यान विजनरी लिडराक निवडून हाडपा खातीर आपल्याक कॉम्प्रमायज करचें पडलें आतां, देशा कडेन कॉम्प्रमायज करचें ना ही वृत्ती आसपाक जाय. त्या खातीर बालाजीचें अभिनंदन. आमचें राजकारण जायते पळोव येता, ताका आनीक जायते दीस आसा, बट यही समय है, सही समय है. ही वेळ योग्य वेळ आसा. आतां ना जाल्यार केन्नाच जावचें ना. फुडल्या 25 वर्सांक हो देश कसो आसचो हाजें फावंडेशन स्टोन घालपा खातीर माननीय मोदीजीक परत निवडून हाडप आनी तांकां निवडून हाडटा आसतना आमकां सावथ गोंयच्या कार्यकर्त्यांक हक्कान वचोन दोतोर प्रमोद सावंता कडेन आसतले, मोदीजी कडेन आसतले, घेवन वचपी कोण जाय, आमच्या सावथ गोवांतलो आमकां MP जाय म्हणून आमी निवडून हाडपाक जाय हें हांव तुमकां सांगपाक आयलां. हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट हांव तुमकां काही गजाली मुद्दामून हांगा सांगपाक आयलां. भाऊ आमचो मातसो हळू उलयता, तो थंड तकलेन उलयता आनी लोकांक पडटा तेजें. तो केन्ना कोणाक ना म्हणना, पण एकदां मदींच तापता, मदींच मातशा तापपाची संवय जाल्या ताका. ओके, एनी हांव तापले सुद्दां जाल्यार लोक रागार जायना, कारण आपलो व्हडलो भाव जसो आपल्याक तापयता तशेंच समजता आनी लोक घरा वयता. त्या खातीर मातसो भावून तापलो म्हणजे आयज तो सांगतालो म्हाका, आपूण म्हणालो प्रत्येकाक सांगला येयना जाल्यार पळयात म्हणून तुमकां कितें तें शिक. भर दनपारां म्हणजे बुधवारचो दीस, भर दनपारां कोणी घरा कडल्यान जेवणूय करूंक ना आनी तुमी सगळीं जाणां मोगाळ म्हाज्यो माता भगिनी हांगासर उपस्थित आहा. सगळ्या जाणांक नमन करता, तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. हांवें धरलेलें एक देवळांतल्या मंडपान एक 100 लोक आसतले म्हणून. भाऊ कोणाक तरी आपयले आसतले, थोडेशे आमचे ट्रककार, थोडे आनी कोण, सच्चे दोतोर येता थोडी येता आपले ते येयले आसतले म्हणून, आनी ट्रककार विशेश करून. ओके, बट पळयत जाल्यार हांगा ज्या मोठ्या प्रमाणात तुमी जमल्या तुमचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन. हांव मुद्दामून तुमकां विचारता की 2004 ते 14 कोणाचें सरकार आसलें? कोणाचें सरकार आसलें? अरे आमचें आतां आसलें. 14 पयलीं कोणाचें आसलें? काँग्रेसीचें आसलें. कोण प्रधानमंत्री आसलो? कोण? मनमोहन सिंग. तेणी कितें केलां ह्या देशा खातीर? की म्हाका एक तरी योजना सांगात, याद आहा जाल्यार सांगात. उलोवंकूच ना आनी करूंकूय ना. हांवें कित्याक सांगता, काँग्रेसवालो जो कोण येतलो पळय न्ही ताका विचार, अरे बाबा तुमच्या कडेन 10 वर्सांनी तुमी 50 वर्सां ह्या देशाचेर राज्य केलें. कितली? 50. 1947 देश स्वतंत्र जाल्लो आनी तो पर्यंत आतां पर्यंत सगळ्यांक फटोवपाचें काम केलां, सगळी स्कॅम केल्या, सगळें चोरपाचें काम केलां. 2G स्कॅम, 3G स्कॅम, मायनींग स्कॅम, कोल स्कॅम, हो घोटाळो तो घोटाळो, सगळ्यात व्हडल्यात व्हडले घोटाळे. तांच्यांनी केन्ना कोणाक घर दिलें? तेंच्यांनी कोणाक केन्ना टॉयलेट दिलो? कोणाच्या घरात नळ दिलो? कोणाच्या घराक भुरग्यांक केन्ना लायट दिली? आज मोठ्या अभिमानान आमी सांगता, प्रत्येकाच्या घरात जर आयज गोंयांत 100% घरांनी लायट आसा जाल्यार ताजी क्रेडीट भाजपाच्या सरकाराक वयता. हें आमची अचिवमेंट आसा. प्रत्येकाच्या घरात आयज नळ आसा, नळांतल्यान उदक वयता आसत ते 2012-2014च्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा खातीरच आसा. प्रत्येकाच्या घरात आज जर टॉयलेट आसा जाल्यार फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा खातीर आसा. तुमी मुद्दामून काडून पळयात. आमी जेका म्हणटा की प्रधानमंत्री आवास योजना, हर घर नल से जल योजना, प्रधानमंत्री शौचालय योजना, प्रधानमंत्री विमा योजना, प्रधानमंत्री जन आरोग्य कार्ड, ह्यो सगळ्यो योजना 50पेक्षा चड योजना
जाणट्या खातीर आसतल्यो, भुरग्यां खातीर आसतल्यो, भुरगे जल्माक येता तेज्या खातीर आसतल्यो, शिकता त्या भुरग्यां खातीर आसतल्यो. म्हणजे क्लीन इंडिया, फिट इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, स्टँडअप इंडिया, मेक इन इंडिया, डिजिटल इंडिया हांव नांव घेत जाल्यार खूब जाण जातल्यो. हांव तितूर वचना. बट हांव तुमकां आनी एक विचारूंक येयला. फाटले फावटी हांव सावड्ड्या येयलो तेन्ना विचारतालो सार्दीन हांगा केन्ना येयला काय म्हणून. हांवें थोड्यांक विचारलो खासदार कोण काय म्हणून. थोड्यांनी म्हाका सांगलें नरेंद्र सावयकारूच म्हणून. कारण तो आसलो तेन्ना याद आसा. तेज्या उपरांत कोण जालो हो यादूच ना आमकां. कारण आमी ताका केन्ना पळोवंकूच ना. पळयला केन्ना? हय बोला पळयला रे? हां ना. तो आमच्या सावड्ड्यान केन्ना दिसोकूच ना. ओके. स्कीम तर सोड, तो केन्नाच दिसोंक ना. मागीर सावड्डेकारांनी कित्याक मतां मारची? हांव विचारता तें हें, सावड्डेकारांनी काँग्रेसीच्या हातीचेर मत मारचें कित्याक? म्हाका सांगचें कोणीचें. कोणाच्या घरांत फाटल्या 10 वर्सांक काँग्रेसचो कार्यकर्तो गेला? खंयचो फॉर्म घेवन गेला? कोणाचो फॉर्म भरला? कितें केलां तेंच्यांनी? हांव म्हणटा बाकीच्या खातीर सोड, आमच्या खातीर कितें केलां जाल्यार सांगात. अरे जेन्ना कोविडांत लोकांच्या घरांत कांयच मेळनासलें तेन्ना सगळे घेवन गेले आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. प्रत्येकाच्या घरांत गेले. ताच्या धार वाजोड्या पंचायतीन गेलो जाल्यार तो गेलो, बालाजी गेलो. हांगा काँग्रेसवाले कोण येवंक ना आनी फक्त मतां मागपाक येतात. अरे 10 वर्साच्या कार्यकाळात मनीस आसा काय ना हो सुद्दां पळोवपाक कोण येवंक ना. अरे आमी सांगता आयज प्रत्येकाची काळजी, प्रत्येकाच्या घरात वायट प्रसंग जाला जाल्यारूय भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो गेला आणि बऱ्या प्रसंगाकूय भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो गेला. तुम्ही जर काढून पळयशात, हांव योजनाच्या बाबतीत जर सांगपाक गेलो, हांवें आतांच सांगलें घर आसतलें, नळ आसतलो, लायट आसतलो, उदक आसतलें. इवन दो म्हणजे आमी जाका म्हणटा की जन आरोग्य कार्ड, आयज पर्यंत जर कोण बरो ना जाल्यार DDSSY कार्ड तुमच्या हातात आसा. ज्याचे 2.5 लाख आणि 4 लाख रुपये त्याची किंमत आहा. प्रायवेट हॉस्पिटलांत सुद्दां वयतले आसत जाल्यार पयशे फारीक करपाची गरज ना. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत तर नाच ना. हे कार्ड कोणी दिलें? हे सरकारान दिलें. हाज्या पयलींच्या सरकारान दिल्लें काय कितें? आमचें सरकार जात आनी धर्म पळयना. म्हणजे तो हिंदू काय कितें, तो मुस्लीम काय कितें, तो क्रिस्तांव काय कितें हें पळयना. सबका साथ सबका विकास. सगळ्यांच्या बरोबर सगळ्यांचो विकास करप. आसतलो शेतकरी आसतलो, दूधकार आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, फुलकार आसतलो, तो रेव सगळ्यांचो प्रत्येक गोष्टीक प्रत्येकाक मदत करप ही मोदीजीची गॅरंटी आसा. आणि हे मोदीजीची गॅरंटी आमी प्रत्येक फावटी प्रत्येक गोष्ट लोकांच्या पर्यंत पावयल्या. म्हणून हांव म्हणटा सावड्डेकारांनी जर मतां हांगासर पडली 100% मतां कमळाक पडपाक जाय. पडटली काय ना? पडटली काय ना? जाल्यार फिर एक बार, अब की बार. ह्या फावटी सावर्ड्या मतदारसंघांतल्यान रिकॉर्ड ब्रेक जावपाक जाय. आमकां दाखोवन दिवपाक जाय. अरे काँग्रेसचो प्रचार करपाक सुद्दां जरी कोण येयलो जाल्यार ताका विचारात, तुमकां 5 वर्सां आमची याद जावंक ना काय म्हणून, फाटल्या 10 वर्सांक तुमकां याद जावंक ना काय म्हणून, तुमी कितें केलां तें सांगात. हे विचारात तांकां. आज म्हाज्या समोर बसलेले लाभार्थी संमेलन म्हणजे भाऊन मुद्दामून सांगलें, एक सुद्दां मनीस असो आसचो ना की ह्या केंद्र सरकाराचो किंवा राज्य सरकाराचो आमकां फायदो जावंक ना. आमचे माजी उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर हांगासर आयला. तांचे नेटान ताजे वाजून तुमी अभिनंदन करात. तांच्यांनी व्यासपीठार वयर येवन बसून घेवचें. हांवें कित्याक सांगता? अरे प्रत्येक जाणांक प्रत्येक स्कीम, प्रत्येक योजना प्रत्येकाच्या घरा पर्यंत कोण तरी DDSSY स्कीम आसतले, कोणाक 2000ची स्कीम मेळटा, कोणाक लाडली लक्ष्मी मेळ्ळ्या, कोणा कडेन आमी म्हणटा टॉयलेट दिलो, कोणाक उदक दिलें. आनी इतकेंच न्ही तर तेज्या व्यतिरिक्त आमी स्कॉलरशीप योजना आसतली. तुमची भुरगीं जी शिकता त्या भुरग्यांक आमी म्हणटा जे पयशे शिकपाक जाय तेय सरकार दिता. पयर आमी लॅपटॉप जे आशिल्ले ट्रायबलाच्या भुरग्यांक लॅपटॉप दिवपाचोय कार्यक्रम पयरूच करून घेतला. मागीर ती सबसिडी आसतली कसली, हांव म्हणटा इवन दो काजीची आसतली, उसाची आसतली, हे सगळे पयशे ना चुकता आमच्या सरकारान दिल्या. मातसो उशीर जाला आसत, हांव ना म्हणना. अरे हेंच्यांनी लोकांक फटयल्ले मरे. कितें दिल्लें तें सांगात म्हाका आनी केन्ना दिल्लें तें सांगात. अरे प्रत्येक गोष्ट जर दिल्या ती कमळाच्या सरकारात दिल्या. प्रत्येक गोष्ट जर दिल्या ती मोदीच्या सरकारात दिल्या. तुम्ही याद करात ते दीस. अरे 2000 पयलीं कशा पद्दतीन वेगवेगळ्या गजाली म्हणजे कोणाच्या घरात लायट नासताली जाल्यार उदक नासतालें. प्रत्येक गोष्ट प्रत्येका पर्यंत पावोवपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केल्या.
आता थोडो वेळ पयलीं आमी म्हणटाले की उलयता उलयता आसतना भाऊनय सांगलें आमचे ट्रायबल भाव आनी भयण म्हणजे गावडा कुणबी आनी वेळीप हांकां ट्रायबल स्टेटस दिवपाचो काम कोणी केलो 2002 भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हांगा जेन्ना आयले मनोहर भाई पर्रीकर आशिल्लो अटल बिहारी वाजपेयीचे सरकार केंद्रात आशिल्ले तेन्नाय बी आनी तेन्नाय डबल इंजिनची सरकारां आशिल्ली तेद्या वेळार सगळ्यांनी डिमांड केल्या उपरांत मनोहर भाईंच्या आशिर्वादात पयले फावटी गावडा कुणबी आनी वेळीप ह्या तिगूय भावांक आमच्या ट्रायबल स्टेटस मेळोवपाचें काम जर केलें तें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केलें अरे हे दिलें खरें बट ताज्या उपरांत 2005 ते 12 पर्यंत सरकार कोणाचें आशिल्लें काँग्रेसीचें आशिल्लें आमी तांकां हक्क दिलो बट तांकां हक्काच्यो ज्यो गजाली दिवपाक जाय आशिल्ल्यो ताच्या खातीर वेगळ्यो योजना करपाक जाय आशिल्ल्यो ताच्या खातीर वेगळ्यो स्किमी करपाक जाय आसल्यो त्यो केल्यो काय कितें त्यो एक सुद्दां स्कीम करूंक ना तांकां ट्रायबलांतलें रिजर्वेशन आसतलें जें नोकरेंत मेळटा आज म्हणजे जेका आमी म्हणटा की 10% रिजर्वेशन जें नोकरेंत मेळटा तांकां 10% रिजर्वेशन आयज शिकपाक मेळटा तांच्या सगळ्या भुरग्यांक जी आज स्कॉलरशीप मेळटा त्याच बरोबर तांच्या सगळ्या ट्रायबल भागात जी वेगवेगळी डेव्हलपमेंट कामां जाता आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन जो 10%चे फंड्स आमी ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन मोडटा हे सगळ्यो गजाली मागीर इवन दो जे कोणाक आमी म्हणटा भुरगीं जायना ताका सुद्दां ट्रिटमेंटाक 5 लाख रुपया पर्यंत ती मदत दिवपाचें काम हें आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या मार्फत जाता तुमी खंयची स्कीम ना ती सांगात ताका वेगळें घर बांदपाक आसतलें वेगळें भुरग्यांक शिकपाक आसतलें सगळ्यो योजना पयले फावटी ट्रायबलाच्या वतीन जर कोणी दिल्यो आसत जाल्यार त्यो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या वतीन दिल्यो एक तरी योजना तेंच्यांनी दिली काय कितें अरे पयर ते आझाद मैदानाचेर वचून 4-5 जाण बसल्या भाऊ म्हणाला तेंचें नांव सुद्दां काडूं नाका खरें सांगता तुमकां ते जे 4-5 जाण बसल्या पळय न्ही फटींग लोक हांव स्पश्ट शब्दांत सांगता हांव चॅलेंज करता तांकां तांच्यांनी सांगचें म्हाका तांच्यांनी कशा पद्दतीन ट्रायबला खातीर सपोर्ट केला खंय ट्रायबला खातीर सपोर्ट केला सांगचें म्हाका अरे आमी जर आमचें सरकार सांगता माननीय मोदीजीच्या जर केंद्रीय मंत्रिमंडळात जर आमी निर्णय घेता आमच्या ट्रायबल भावांक आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन दितले फुडले 4 सीट हे ट्रायबल भावा खातीर आसतले आसात ते मोदीजीची गॅरंटी आसा अरे आमी हक्कान सांगता मदींच कोण तरी म्हणालो सांग्यार तांकां रिजर्वेशन करपाचो ना दोतोराक खंय सुभाषाक प्रोटेक्ट करपाक जाय अरे सुभाषानूच सांगलें फाल्यां सकाळी सांग्या वयल्यान सुद्दां ट्रायबल निवडून हाडपाची धमक भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आसा आमकां फटींगपणां उलोवपाची संवय ना अरे आमी जी गॅरंटी दिता ती मोदीजीची गॅरंटी आसा हांच्या सारकेले हे जे रस्ते थंय बसून आशिल्ले पळय न्ही तांच्यांनी कांयच ट्रायबला खातीर केन्नाच करूंक ना आनी हो एपाल आमी लोकां मदीं वयतले भाऊ सांगलो सावड्डा येवनी तांकां म्हणलो आपूण पळयता कोण कोण आसा ते अरे लोकांक तुमी फटोवंक शकना कारण भारतीय जनता पार्टीच्या ट्रान्सपरंट सरकारान जी जी कामां केल्या ती लोकांच्या मुखार आसा जे जे प्रोजेक्ट केल्या ते लोकांच्या मुखार आसा हांव सगळे प्रोजेक्ट आनी उलोवपाक वचना तुमी जर पेडणेच्यान काणकोण पर्यंत एकदांच जर गाडयेन भोंवात जाल्यार तुमकां कळटलें पत्रा देवीच्यान काणकोण पर्यंत वयता आसतना नॅशनल हायवे आसतलो तो अटल सेतू आमी जो 3रो बांदलो 2 पूल आसतना मदींच 1 पूल आनी 1 बांदलो ताज्या उपरांत जुवारीचेर आमी 8 लेन नवीन जो ब्रीज बांदलो जुवारी ब्रीज आनी ताज्याय फुडलो रस्तो आसतलो किंवा ताज्या फुडें वचपी काणकोणच्यान कारवार वयता आसतना 1.5 वर लागतालें आयज 4 मिनटांनी पावता त्या रस्त्या वयल्यान गेल्यार ताका खबर आसतलें म्हणजे अशा पद्दतीचो वन ऑफ द फर्स्ट क्लास इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी क्रिएट करपाक शकले हे इन्फ्रास्ट्रक्चर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात आमी खूब मोठ्या प्रमाणात अशा पद्दतीची इन्फ्रास्ट्रक्चरां केली आनी खंय तरी उठ्ठा ते कोण तरी आझाद मैदानाचेर बसता तुमकां फटयले तुमकांय एक वेळ कोणाक तरी फोन आयले आसतले आयल्या काय ना पळय ताका हांवें फोन आयल्लो खोटें न्ही हांकां फटींगपणां फोन करपाची संवय जाल्या आनी फटींगपणां कित्याक तर हेंच्या सरकारांनी केन्ना कांयच करूंक ना हेंच्या सरकारांनी फक्त फटोवपाचें काम केलां आमचें सरकार जें सांगता तें करता आनी ताकाच लागून हांव तुमकां सगळ्या जाणांक सांगपाक आयलां तुमी विश्वास दवरात म्हजेर तुमी विश्वास दवरात मोदीचेर भाऊन जें तुमकां सांगलें फुडल्या 3 वर्साच्या कार्यकाळांत न्ही फुडलीं 25 वर्सां सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचेंच राज्य आसतलें आमी ठामपणे सांगता अरे ज्या पद्दतीची विकास कामां देशात सुरवात आसा ज्या पद्दतीची विकास कामां पुराय जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत जी सुरू आसा
ती कामां अजून खूब मोठ्या प्रमाणात चलपाची आसा. आमी सगळे जाण वाट पळयताले की रामलल्लाचें मंदीर केन्ना जातलें काय म्हणून 1991 आमी विटा शिलापुजन हांगासर देवळांनी प्रत्येक देवळांनी केल्लें. आमकां दिसतालें की हय काँग्रेसवाले म्हणटाले फटयतात बेश्टे धाडून ते विटेचें पुजन करून व्हरतात तें मंदीर बिंदीर कांय जावचें ना सांगताले काय ना काँग्रेसवाले. हे लोकांक फोटो येयल्या म्हणटाले अरे पयशे खंय गेले काय विचारताले रिसिप्ट आहा ते पयशे सगळे जे आहा ते राम मंदिराक यूज केले. अरे 500 वर्सांनी रामलल्लाचें मंदीर बांदपाचें काम कोणी केलें? मोदीजीन केलें. ही मोदीजीची गॅरंटी आसा. म्हणून जें आमी सांगता तें आमी करता अशें मोदीजीची गॅरंटी आसा. बरेच जाण म्हाका विचारताले तूं मायनिंगेचें सांगतालो मरे कितें जालें काय म्हणून. हांव आतांय सांगता आनी आयजूय परत सांगता लिगल रित्या मायनिंग सुरू केलें. ऑलरेडी 9 ब्लॉक ऑप्शन केले. भितरले आतां इलेक्शन जावच्या पयलीं 1 ब्लॉक भितरलेंतलो सुरवात जाता. तेंच्यांनी EC हाडली ही आमची गॅरंटी आसा. ताज्याय फुडें ई ऑप्शन्स जितके मटेरियल आशिल्ले तितके सगळे कंप्लीट केले आनी डंप ऑप्शन जे आसा इलेक्शनाच्या पयलीं नॉर्थाक आनी सावथाक दोनूय कडेन डंप ऑप्शन सुरवात जाता ही म्हाजी गॅरंटी आसा. सांगात सगळ्यांक हांव गॅरंटी दिवन सांगता. बऱ्याच जाणांक दिसतालें की दोतोर फटींग उलयता. हांव जाहीर व्यासपीठाचेर न्ही फाटल्यानूय म्हाका फटींग उलोवपाची संवय ना. आमी काँग्रेसवाले न्हू जे एकदां फटयले काय गेले तें काम काँग्रेसवाल्यांचें आहा. तें काम त्या सार्जिना सारकिल्या खासदाराचें आसा. कारण ते एकदां फक्त तुमकां दाखोवपाक हात दाखोवपाक येता. त्या हाताक तेंच्यांनी केन्ना काम दिवं ना. फाटलीं 50-60 वर्सां फक्त असो हात दाखोवन गेले मत मारा म्हणून सांगून. खऱ्या अर्थात त्या हाताक जर काम दिवपाचें काम कोणी केलें आसत जाल्यार भाजप सरकारान केलें, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें, कमळाच्या सरकारान केलें. म्हणजे भाऊन उलयता आसतना सांगलें थोडे जाण उरले आसतले नोकरी मेळनासतना. आमी सगळ्या जाणांक प्रत्येकाक नोकरी मेळची जाका नोकरी करपाची इच्छा आसा त्या प्रत्येक भुरग्याक जाल्याकूच कित्याक चलयेकूय नोकरी मेळपाक जाय ह्या विचाराचें आमचें सरकार आसा. आनी म्हणून तर म्हणजे आज आमी स्टाफ सिलेक्शन आसतलें, गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन आसतलें किंवा प्रायवेट सेक्टरांतल्यान आसतलें. आमी ITआंतल्यान नवीन कोर्स सुरवात केल्या. सोलार टॅक्निशियना सारकिलो नवीन कोर्स सुरवात केला. आमी एविएशना सारकिल्या नवीन कोर्सीस सुरवात केल्या. ITच्या माध्यमान म्हणजे IT पासून IIT पासून IT पर्यंत अश्यो वेगवेगळ्यो नवीन कॉलेजीस आमी गोंयांत सुरवात करपाक शकल्यो. तितूंतले 2 कॉलेजी नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स आनी इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ तुमच्या धार बांदोड्यात येता. ही अभिमानाची गजाल आसा. आनी येयल्ल्या प्रोजेक्टाक जशें भाऊन स्वागत केलें तशें बालाजीनी तेचें स्वागत केल्लें आसा. आनी तुमकां बऱ्याच जाणांक म्हणजे ते प्रोजेक्ट थोडोसो उशीर जाला म्हणजे त्यांची एप्रुवल्स आनी दोनूय कॉलेजीची एप्रुवल्स घेवप सुरवात आसा. एक्चुअल काम फुडल्या 3 ते 4 म्हयन्या भितरच सुरवात जातलें. म्हणजे ऑलमोस्ट दोनूय कॉलेजीची एप्रुवल्स जाली आनी एकदां ह्यो दोनूय कॉलेजी हांगासर जाल्या उपरांत म्हणजे आमी म्हणटा तो पुराय म्हणजे धार बांदोड्या पासून तुमी तुमचो टील मोल्या गेट पर्यंत ह्या पुराय भागाचो विकास जो जातलो जेन्ना एखादे 2 एड्युकेशनल प्रकल्प येदे मोठे येवप म्हणल्या उपरांत हांगासर केदी मोठी रहदारी जातली. हांगासर केदी मोठी म्हणजे आमी जाका म्हणटा की मोठ्या प्रमाणांत लोकांक वेवसाय वेगवेगळ्या सेक्टरांतले मेळटले. आनी हे करपा खातीर मागीर त्या हांवें मुद्दामून म्हटलें की एड्युकेशनल हब करता आसतना सुद्दां ह्या सायडींतल्या सगळ्या लोकांक एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळोवन दिवप ही आमची गॅरंटी आसा. हांव तुमकां सगळ्या जाणांक मुद्दामून म्हणजे चड वेळ उलोवचो ना पण एक निश्चितच रित्या तुम्ही फाटल्या कंटिन्युअसली 12 ते 2012 पासून आता पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचे सरकार तुम्ही ह्या गोंयांत तुम्ही सातत्यान निवडून दिता. तुमच्या आभारी व्यक्त करता. तुम्ही सगळे जाण प्रत्येक फावटी ह्या मतदारसंघांतल्यान आमकां खूब मोठी लीड दिता. पण ह्या फावटी ती जबाबदारी तुमचेर आनीक व्हडली आसा. ह्या फावटी हांवें जशें म्हटलां की आमकां कोणूच दुश्मन ना. ह्या मतदारसंघांत तरी आमकां एकटोय दुश्मन ना. आमी केन्नाच म्हणजे पॉलिटिकली कोणाचें वायट करूंक ना आनी वैयक्तीकूय कोणाचें वायट करूंक ना. काँग्रेसीन हांगा हाडून कोणाक उबो दवरलेलो खबर आहा तुमकां? कोणाक उबो दवरलेलो? हा कोण तो? खंयचो? म्हाजो भाव न्हू. खेबलो सावंत म्हाजो भाव समाजची. खेबलो सावंत आमच्या आमोण्या रावता तेका हाडलो आनी हांगा उबो दवरलो. कित्याक दवरलो सांग पळोवया? आमच्या सावड्ड्यांत काँग्रेसीन एकटोय उबो रावपाक तयार ना जालो म्हणून ताका आमोणेच्यान हाडून हांगा दवरलो.
म्हणजे तुम्ही विचार करात, भारतीय म्हणजे सावर्ड्या मतदारसंघातल्या सगळ्या लोकांक खबर आसा की हांगासर काँग्रेसी बरोबर कोण ना, हांगा हातीचेर मत कोण मारिना, म्हणून आपलो आमोणान आमचो खेबलो आहलो तो खंय रावंक तयार आसता, तो उपरान येयलो आनी हांगा उबो रावलो, म्हणजे मतां पडत जाल्यार ना पडो म्हणलो, आपल्याक एक तिकेट तरी मेळ्ळी म्हणलो, तो म्हाका थंय तिकेट, ताका दिली हांगा तिकेट. ही काँग्रेसीची परिस्थिती आसा. म्हणजे त्या खातीरच म्हणजे हांव मुद्दामून तुमी हांगा सगळे जमल्या, तुमी 100% सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीक मत मारतले, तितून म्हाका दुमत ना, बट तुमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. तुमी सगळ्यांनी प्रत्येकाक समजून सांगचें पडटलें, घरा कडेन गेल्या उपरांत प्रत्येकाक किंवा मोदी सरकारात हांगासर म्हणजे आमी पळयता तसो शेतकार आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, दूदकार आसतलो, फुलकार आसतलो, हांव डिटेल वचना. PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत पयले फावटी म्हणजे ह्या बारीक समाजातल्या लोकांक वेवसाय करपाक सपोर्ट जर कोणी केला जाल्यार मोदीजीत केला. जो कोण आमचो चप्पल लायतालो, कोण कुंभार आशिल्लो, कोण वडे करतालो, कोण नेट करतालो, कोण शिंपी, आतां तेंचे वेवसाय बदलल्या. आमी ताका आतां मालो म्हणना, आमी ब्युटिशियन म्हणटा, बरोबर काय न्ही. तेणी ब्युटिशियनचें शॉप घातलें काय ती ब्युटिशियन जाली. ऑफकोर्स ओके, आमी फुलकार सुद्दां आशिल्ले, ते फुलकारूय हजारांनी वेव्हार करपाक लागले, पण आमचो ट्रेडिशनल फुलकार ताका सुद्दां मोदीजी सपोर्ट दिवपाचें थारायलें. आनी पयलेच फावटी PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत ह्यो 18 ट्रेड म्हणजे आमी 18 बारीक समाजातले लोक, ज्याच्या पर्यंत जाका कोणीच केन्ना पळयलें ना, ह्या बारीक समाजातल्या लोकांक तेणी आयडेंटिफिकेशन दिलें. सरकार दरबारी तेजी नोंद केली. अजूनही कोणी करूंक ना जाल्यार भाऊच्या ऑफिसांतल्यान किंवा पंचायतींतल्यान ती करून घेयात. म्हणजे ती नोंद जी आसा ती नोंद केली, ताका स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग म्हणजे ताका ट्रेनिंग दिली, तेजो वेवसाय आनीक बरो वाडोवपाक. ताका किट फुकट दितले, 17,000 रुपया तेज्या एकावंटाचेर परत न घेवपाक तेज्या एकावंटाचेर डेपॉझीट करतले. आनी इतकेंच न्ही, हे 17,000 रुपया दिल्या उपरांत ताका वेवसाय करपाक म्हणजे धंदो करपाक कितले पयशे दितले? 1 लाख रुपया. गॅरंटी कोणाची? मोदीजीची गॅरंटी. आयज 1 लाख रुपया काडपाक बँकेन चलात, भाव तरी गॅरंटर रावता? भाव सुद्दां गॅरंटर रावना. ऑफकोर्स रावना, कारण तो म्हणटा तुवें जर फारीक केलें जाल्यार म्हाका फारीक करचें पडटलें. कोणाचो भाव रावतलो? तो म्हणटलो 1 लाखाक 2 लाख रुपया फाल्यां म्हाका घालचें पडटलें. पण हांगासर मोदीजीची गॅरंटी आसा. तुमकां जर खंयची बँक लोन दिना जाल्यार म्हाका येवन सांगात, नाल्यार भाऊक सांगात. हांव सांगता तुमकां, ही मोदीजीची गॅरंटी आसा. म्हणून भारतीय जनता पार्टीचे हे सरकार अशा पद्दतीन सामान्यांतल्या सामान्य मनशाचो विचार करता. भारतीय जनता पार्टीचे हे सरकार प्रत्येक मनशाचो म्हणजे जशें नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण, महिलांच्या खातीर ज्यो स्किमी काडल्यो, योजना काडल्यो, अरे ज्याच्या घरात टॉयलेट नासली त्या आमच्या महिला भगिनींक खबर आहा. जेन्ना टॉयलेटीक भायर वयचें पडटा तिका प्रॉब्लेम कितें जाता तिका खबर आसा. जिच्या घरात गॅस नासलो अजून पर्यंत, चुलीर जेन्ना तिका फुकचें पडटालें आनी लांकडां पेटोवन रांदचें पडटालें, धुंवर तिच्या फुफ्फुसार वयतालो आनी कॅन्सर जातालो, तिका LPG गॅस जी फुकट मेळ्ळ्या पळय न्हू, तिची किंमत खबर आहा. घडये कदाचित आमकां खबर आसची ना थोड्या जाणांक, दादल्यांक कळचें ना, बायलांक खबर आहा. अरे हर घर नल से जल 1 किलोमिटर वचोन जेन्ना 1 कोळसो हांडीर आनी 1 कोळसो तकलेर दवरून जें उदीक हाडचें पडा, 2012च्या पयलीं 1 किलोमिटर चलत उदीक हाडपाचे त्रास कितें तें तांकां खबर आहा. तुमकां कळचें ना सांगलें म्हणून हर घर नल से जल. आनी बायलांच्या खातीर नारी शक्ती म्हणटा आसतना आयज घर सुद्दां तेंच्या नांवार करपाचें. प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत आयज घर बायलांच्या नांवार करपाक लागले. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गजाली आमी नारी शक्ती म्हणटा आसतना फुडल्या विधानसभेत 33% बायलां आसतली ही आमी गॅरंटी दिता. गॅरंटी कोणाची? मोदीजीची गॅरंटी आहा. 33% बायलां विधानसभेत आनी लोकसभेत आसतले. हाज्या पयलीं फक्त ते सांगताले की हय दिता म्हणून केन्ना कोणी दिवं ना. ते फक्त आपल्या फॅमिलींतली, म्हणजे कोण नेहरू जालो काय इंदिरा गांधी जालो काय राजीव गांधी जालो काय सोनिया गांधी, मागीर तो कोण राहुल गांधी. त्या राहुल गांधीची स्टोरी खबर आहा तुमकां? तो कार्यकर्त्यांक कितें, तो ते भारत जोडो म्हणून काडपाक गेलो, गाडयेर एक कुत्रो आनी फाटल्यान 2 जाण. जे कार्यकर्त्यांच्या मदीं गेलो, कुत्रो लागलो भोंकूंक. तो कुत्रो भोंकतलोच न्ही, लोक दिसले काय, ताका दिली बिस्कीट.
तो बिस्कीट खायना जालो ती काडलेली कार्यकर्त्यांक दिली. ही परिस्थिती कार्यकर्त्यांची खंय आहा? काँग्रेसीन आहा. म्हणून आमच्या सावड्ड्यान काँग्रेसीन कोण वचना. बरें आहा, सावड्डेकारांचें खरें अभिनंदन करपाक जाय. अभिनंदन करीत तितक्या थोड्या नेटान तुमचे ताळयो वाजून सगळ्यांचें अभिनंदन करा. हात खबरूच ना कोणाक तें चड बरें. कारण ना जाल्यार आमकां अशें म्हणजे ते कोणी जर येयलो जाल्यार कुत्र्याक दिल्ली बिस्कीट आमकां बीन घेवन ये. पयलींच सांगा तांकां असल्या लोकांक दारारूच उबें करून घेवपाचें ना. ही तेंची परिस्थिती आसा. हांव तुमचें अभिनंदन करता. हे फावटी 100% मतां ह्या मतदारसंघांतल्यान प्रत्येकाक सांगात. कोणाचे म्हाका हांव मुद्दामून सांगता, भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते सोडात, लोकांनीच वचून लोकांक सांगपाक जाय अरे कमळाक मत कित्याक मारचें म्हणून, अरे काँग्रेसीक कित्याक मारचें, तेच्यांनी कितें केलां म्हणून सावड्ड्यान आमच्या कोणा खातीर कितें केलां तें सांगचें. शेतकारा खातीर केलां, दुधकारा खातीर केलां, मायनिंगवाल्या खातीर केलां, कोणा खातीर केलां सांगा म्हाका. भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यान कितें ना कितें तरी प्रत्येका खातीर केलां म्हणून कमळाक मत मारचें हें आमी सांगपाक जाय. आनी हें जेन्ना आमी सामान्यांतलो सामान्य मनीस जेन्ना उलयतलो तेन्ना ते लोकांक पडटलें. प्रत्येका पर्यंत आमी वचून सगळें सांगतले तेन्ना ते लोकांक कळटलें. म्हणून परत एकदा मोदीजीचें सरकार विकसीत भारत 2047 नवो भारत निर्माण करपा खातीर, आत्मनिर्भर भारत निर्माण करपा खातीर, स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर तुमचे सगळ्यांची ताकद, आतां पर्यंत तुमचो सगळ्यांचो मोग हो म्हजेर आसा, भारतीय जनता पार्टीचेर आसा, भाऊचेर आसा, मोदीचेर आसा. तो आनीक मोठ्या प्रमाणात आसपाक जाय. आसतलो काय ना? आसतलो काय ना? तो बेश्टो आसतलो म्हणून उपयोग ना. दोनी हात वयर करा नेटान सगळे. भारत माता की वंदे. फिर एक बार, फिर एक बार, अब की बार मेरा परिवार, मेरा परिवार, मोदी परिवार, मेरा परिवार, मेरा परिवार. तुमचो खूब खूब धन्यवाद. भर दनपारां तुमी सगळे जाण हांगासर आयले आनी निश्चितच रित्या आमकां सावड्ड्यांत खूब मोठ्या प्रमाणांत मताधिक्य जातलें हेजी हांव आशा व्यक्त करता. आनी परत एकदा धन्यवाद म्हणपाक हांव रिजल्ट जाल्या उपरांत देवळान येतलो. तुमी सगळ्यांनी येवपाक जाय तेंय सांगता. आनी हें हांव सगळ्याक सांगना जाल्यार तुमी म्हणटले फटयता काय म्हणून. ना, फक्त भाऊ नाखोबाचो रिजल्ट जाल्या उपरांत ह्याच देवळांत परत एकदा तुमच्याच वांगडा जेवण करपाक येतलो. आयज मात जेवंक रावना. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. आनी आतां हांव तेजाक विनंती करता बाबू कवळेकार तांकां फुलां भेटून भोवमानीत करचें. आनी त्याच भशेन